आज आम्ही जीएमसी इट इज अ प्रिमियम हॉस्पिटल, डॉक्टरूय बरे, पण जीएमसीन कशी लोकांक कशे त्रास जाता हे जर जीएमसीन तूं एक दोन राउंड मारल्यार कळटा. ओपीडीच्या वेळार लोक आदले दिसा येवन नंबर घेतात, जाणटे आसूं नेणटे आसूं भुरगे आसूं खंयचे आसूं, रातच्या 2 वचप 4 वचप आनी ओपीडी खातीर रावप हे कित्या खातीर? सरकारान हेल्थ म्हणटा ताका प्रायमरी फॅसिलिटी धरून गांवांत ती व्हरपाक जाय, पण पेडण्या गांवांत कित्याक लागून ती पावना हेच कळना. राजकारण करता आसतना समाजकारण जावपाक जाय आनी समाजकारण करता आसतना राजकारण जाता. जेन्ना समाजकारणांतल्यान राजकारण जाता तेन्नाच एक बरो आमदार निवडून येवंक शकता. जेन्ना तुमचो आमदार समाजकारण विसरता तेन्ना ताका जाण करून दिवपाक जाय की समाजकारण करपाची जबाबदारी तुजी म्हणून. तूं एक पब्लीक सर्वंट, यू आर अ सर्वंट ऑफ द पीपल, एंड इफ यू आर एबल टू डू दॅट then you would be a good politician. आज तुम्ही 4 जाग्यार क्लिनीक ओपन जाले. तुम्ही वता भाशणान म्हटलें की खंय तरी हॉस्पिटलाच्या संदर्भात म्हटलें आमदाराचे विशय. आयज खंय तरी हेल्थाच्या बाबतीन बीजेपी सरकार कमी पडटा म्हणून हे तुमकां करचें पडलें अशें दिसता तुमकां? 100%. आमी गांवांत जेन्ना लोकांकडे वताले तेन्ना आमी एक गजाल पळयली की हेल्थ जो आसा पळय कॉन्सेप्ट, आज आमी जीएमसी इट इज अ प्रिमियम हॉस्पिटल, डॉक्टरूय बरे, पण जीएमसीन कशी लोकांक कशे त्रास जाता हे जर जीएमसीन तूं एक दोन राउंड मारल्यार कळटा. ओपीडीच्या वेळार लोक आदले दिसा येवन नंबर घेतात, जाणटे आसूं नेणटे आसूं भुरगे आसूं खंयचे आसूं, रातच्या 2 वचप 4 वचप आनी ओपीडी खातीर रावप हे कित्या खातीर? सरकारान हेल्थ म्हणटा ताका प्रायमरी फॅसिलिटी धरून गांवांत ती व्हरपाक जाय, पण पेडण्या गांवांत कित्याक लागून ती पावना हेच कळना. आज जेन्ना पेडण्या गांवचे तुयेच्या हॉस्पिटला खातीर लोक झगडटा, वर्सभर जाले झगडटा, बिल्डींग रेडी आसा पण कित्याक ओपन जायना? सो ह्यो गजाली म्हणजे फक्त इलेक्शन लागीं पावता जिल्हा पंचायत किंवा जातात किंवा फुडलें इलेक्शन पावता ते ओपन करप आनी 5 वर्सां लोकांनी जो त्रास सोंसला ताका विसरप हे म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी लोकांक एकदां त्रासून सांगचें पडटलें. आनी ताका लागून जेन्ना आमी हे पॉलिक्लिनिकाचो ओपनिंग केला, आमचो एक उद्देश एकूच आसा की हेल्थ जो आसा तो हक्क आसा प्रत्येक मनशाचो आनी तो हक्क तांकां तांच्या दारान व्हरून दिवचो म्हणून ती संकल्पना आमी अस्तित्वाक. अमित बाबकाय हे मतदारां मेरेन वचपाची ही एक तुमची पळय, खंयच्याय राजकारण करता आसतना समाजकारण जावपाक जाय आनी समाजकारण करता आसतना राजकारण जाता. जेन्ना समाजकारणांतल्यान राजकारण जाता तेन्नाच एक बरो आमदार निवडून येवंक शकता. जेन्ना तुमचो आमदार समाजकारण विसरता तेन्ना ताका जाण करून दिवपाक जाय की समाजकारण करपाची जबाबदारी तुजी म्हणून. तूं एक पब्लीक सर्वंट, यू आर अ सर्वंट ऑफ द पीपल, एंड इफ यू आर एबल टू डू दॅट then you would be a good politician. पण आज परिस्थिती अशी जाल्या की राजकारणी हे फक्त पैसे करपाक गुंतल्यात, राजकारण फक्त करप्शनान गुंतल्यात, लोकांचे पडून गेल्ले ना. आता हांव चोपड्याच्यान हांगा आयला तुमच्या पेडण्या मदल्या रस्त्यांतल्यान, रस्तेच ना. सो हे 2.5 वर्सां 3 वर्सां जाली रस्ते ना. म्हणजे जिल्हा पंचायतान इलेक्शन जाय आसत रस्ते येतले जाग्यार. सो खंय ना खंय तरी जर समाजकारणांतल्यान आमी राजकारण करता आनी खंय ना खंय तरी आम आदमी पार्टी जेन्ना समाज कार्य करून आमी दाखोवंक सोदता की आमी हे तुमचे खातीर आनीक बरे रितीन करतले जर निवडून आयले जाल्यार तातूंत खंयच चूक दिसना. आज तुम्ही म्हटल्यात की खंय तरी गव्हर्मेंट कमी पडले आनी इलेक्शनाचे झडपी आयज ते फाल्यां तुमकां म्हणटले की आतां तुमी क्लिनीक ओपनिंग करतात, खंय तरी इलेक्शन येता म्हणून तुमी ओपनिंग करता, हाचेर तुमचें? तुका एक गजाल सांगता हांव, हे काम जे पोस्टर लागले पळय आयज तुज्या गणपतीचे पोस्टर पळयले पुला कडल्यान हांगा पर्यंत खूब जाणांचे चवथीचे
गणेशाची हे करपी हजारांनी एका पोस्टराचो कमीत कमी खर्च 3-4 हजार आसा. हे जे 100-200 जे पोस्टर लागले पळय तेच जर समाजकार्या खातीर वापरिल्ले, कोणाच्या घरान कितें धान्य दिवपा खातीर वापरिल्ले, कोणाची सेवा करपा खातीर वापरिल्ले जाल्यार तातूंतल्यान एक वेगळें राजकारण निर्माण जाता. जर राजकारणाचेर दोळो धरून जर आमी हें सुरवात केला जाल्यार एक बरें कार्य समज तूं. आमी कशे तरेचें राजकारण गोंयांत हाडपाक सोदता त्याचें एग्जाम्पल आसा. हेल्थाचें राजकारण, एज्युकेशनाचें राजकारण, स्वास्थ्य मॉडेल आमी जो म्हणटात ताचें राजकारण, एम्प्लॉयमेंटाचें राजकारण आनी हें दाखोवन दिल्लें आसा. हांगाच न्ही, पंजाबान आमी दाखोवन दिल्लें आसा. आज आमचे उमेदवार निवडून कित्याक येता, आमी गुजरातान आमी पळयलें सगळो फूल भारतीय जनता पार्टीचो फूल मशिनरी उबी आसतना आमचो जो बाय इलेक्शन जालो गुजराताक थंय आमचो आमदार निवडून आयलो. तीच परिस्थिती आमी काश्मीराक निवडून आयला, पंजाबाक आमचें सरकार आसा. आज गोंयांत आमचे 2 आमदार निवडून आयिल्ले आसा. गोंयांत जिल्हा पंचायत सदस्य आसा, पंचायत मेंबर्स आसा. सो लोक खंय ना खंय तरी आम आदमी पार्टीक एक अपेक्षेन पळयता की जे हे अशीच एक पार्टी आसा जी भारतांत बदल हाडूंक शकता. आनी ताचो प्रत्यय आमी पळयलो. आज आमचेच लिडर आसा जाल्यार प्रत्येक लिडराक भारतीय जनता पार्टीन भितर उडयले, पण बाकीच्या पार्टीं कडेन ते जाता अशें दिसना. खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टीक भंय दिसपाक लागला की आज एक पार्टी जी पार्टी बदल करूंक शकता, जाचेर लोकांचो विश्वास बसता, कारण ते काम करता जाल्यार ते आमी, म्हणूनच आमचो भंय दिसता. अमित बाब म्हणटा सगळ्या गोंयभर घालता, गोंयभर घालतले, गोंयच्या लोकांचे घालतले, बरे उमेदवार आमी दितले, तुमच्या मदले उमेदवार दितले, जांकां लोकांनी म्हाका दिसता पुरेपूर सहकार्य करपाचें, ही आमच्या लोकां कडेन एक अपेक्षा आसतली. थंय युती नासतली तुमची. युतीचो प्रश्न जर तुका हांव विचारत जाल्यार तूं म्हाका एकूच गजाल सांग, आज ओपोजिशनांतले कितले सरकारा बरोबर युतीन आसात? कशे विश्वास दवरपाचो युतीचेर? मिनिस्ट्री मेळटा न्ही, मिनिस्ट्री मेळटा न्ही. नाही, मिनिस्ट्री प्रश्न हो आसा आज की काँग्रेस पक्षाचे 11 जाण निवडून आयले, 8 जाण उडी मारून गेले, 3 उरल्या. आज ऑपोजिशनाची परिस्थिती आसा की कोण सरकारा बरोबर युतीन आसा तोच कळना. ही परिस्थिती आहे. अशा परिस्थितीत कोणाचेर विश्वास दवरप आनी लोकांनी कोणाचेर विश्वास दवरप? देव बोडगेश्वर आसूं, बांबोळेचो पुरीस आसूं, महालक्ष्मी आसूं, ह्या सगळ्या देवां समोर वचून जाणी शपथ घेतलो, तांणी त्या शपथाक मान दिनासतना, लोकांच्या मताक मान दिनासतना उडयो मारल्यो. सो युती कोणा बरोबर करूं? ह्या घातली लोकां बरोबर करूं काय आमी आमच्या लोकांचेर विश्वास धरून फुडें? ते गेले जे पार्टी असले ते वचूंक ना, ते पार्टी धरून फाकून तीनच उरल्या. आमचे दोन्ही आमदार निवडून आयले तशें आसा, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी काँग्रेसीक म्हणटात आसतले म्हाका दिसता. हांव विरोधी आज 33तले 31 काँग्रेस पक्षातले, आज सरकारांतले मेळच तूं 33 आसा, 31 काँग्रेस पक्षातले, ते कित्याक पूर्वाश्रमीच्या काँग्रेस पक्षातले. युती कोणा कडेन करूं आमी आतां? ओके, येस. युती आमी लोकांकडे करतले, समाजकारणाकडे करतले, समाजाकडे करतले आनी हातल्यान एक नवं सरकार निर्माण करतले. येस, थँक्यू. आमचे कलांगुटान कॉन्स्टिट्युएन्सीनी उद्घाटन आसा, आमचे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी उद्घाटन चालू आसा, आमचे सावथानी एक चालू आसा आनी पणजेनी आयज इनॉग्रेशन जातले. आनी अशें प्रसाद शातोरान तुमकां सांगितले की आमचे 2 MLA आसा सावथान आनी दोनूय MLAचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन फूल स्विंग सारखे आमचे पॉलिक्लिनीक चालू आहा. तेतून A to Z ट्रिटमेंट फ्री जाता आनी त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक भरपूर तेजो उपयोग घेतात. आतां आमच्या कडेन फक्त MBBS डॉक्टर आसतलो आनी वखदां येतले. सादे आमी फुडें फुडें जशे आमचे जे आमदार आसा थंय दोळ्याचे हे आसा ट्रिटमेंट आसा, मागीर कॅन्सर डिटॅचमेंट ट्रिटमेंट सुद्दां आसा. हे सादे सादे आजार सोडून हे आसा आमचे ब्लड टेस्ट ते सुद्दां फ्री करून दिताले. हे आमी हांगा सुद्दां जसो वेळ वयता तसो आमी ते सुद्दां प्रयत्न करपाक. सो सांगपाचो म्हणजे आमचो जो अरविंद केजरीवाल आसा तेची एक आयडियोलॉजी आसा की जो मनीस कितकोय श्रीमंत आसूं आनी जो कितकोय गरीब आसूं, तेजो भुरगो जेन्ना एड्युकेशन घेता, स्कुलाक वयता, जे श्रीमंताच्या भुरग्यांक जे एड्युकेशन मेळटा तशेंच तेच एड्युकेशन ते गरिबाच्या मनशाक मेळपाक जाय. आनी तशेंच जे श्रीमंत मनीस जो आसता, रीच मॅन, ताका जे ट्रिटमेंट मेळटा, हेल्थ फॅसिलिटी मेळटा, तशेंच फॅसिलिटी गरिबांतलो गरीब मनीस आहा ताका सुद्दां ते ट्रिटमेंट मेळचो. म्हणून तेजो एक उद्देश कितें, गांवांनी अशें क्लिनीक जावचे, विलेजींनी गांवांनी क्लिनीक जावचे. आनी तेज्या कारणान कितें जातलें की जो लोक सादो जो आजार आहा, खोकली येता, जोर येता, ते आजार लोक हांगासान खंय वयतात, अजील हॉस्पिटल वयता, बांबोळी वयतात, बारीक येता. आनी जो
तांकां सकाळीं वचून सांज पर्यंत तांकां लायन रावचो पडटा थंय. जर अशें क्लिनीक जर गांवांत जालें जाल्यार थंय गर्दी कमी जातली, हांगा तेंचे इलाज बरो जातलो. हो तेजो मेन उद्देश. आयज तुमी पळयल्यार जीएमसी जावन गर्दी भरल्या थंय. लोक 200, 300, 400 रुपया वाचोवपाक जे वखदां फ्री मेळटा म्हणून थंय वयता, आख्खो दीस तें हें करता. सो हांव कितें सांगूंक सोदता, हें BJP आसा, जो BJPन जर हें काम केल्लें, जर आमकां जो बेजीक आमचो जो हेल्थ, एड्युकेशन, उदक, इलेक्ट्रिसिटी हे BJPन जर आमकां दिल्लें, आमी 10 वर्सां पळयल्या, जाल्यार आमकां पॉलिटिक्सान येवपाची गरज नासली. आमी बिजनसमॅन, वी आर नॉट अ पॉलिटिशियन, वी कॅनॉट स्पीक लायक पॉलिटिशियन्स. आमी बिजनसमॅन, पण आमी येयलाय पॉलिटिक्स चेंज करपाक. जर BJPन आयज